हांव हांव मावरीस फेर्नांडीस, गांवान आंबावलेचो, केपें आनी कुंकळ्ळी कॉन्स्टिट्युएन्सी. हो हो आमगेलो रस्तो सदां येवपाचो आनी वचपाचो. आयज तुमी हे रस्ते हालत चोय, हे जे रस्ते हालत कितें जाली ती. आनी हे सायडी कुंकळ्ळी वयताय आनी ते सायडी आंबावली केपें. सो चोय आमगे गोंयकारान चोय हे कितें जाता तें, हिंगा चोय हिंगा कितें जाता तें. सो हेचो जो कन्सर्न ऑथॉरिटी आहा ते कोण गेला हिंगाचे रस्त्याचे, हो गोंयकारां कोण गेला. सो हांव मागता जे कन्सर्न ऑथॉरिटी जे आहाय तेमी हेजे मातशें फोकस घालचो आनी चोयचें. आनी हे कांय फाटीं हेचो हे सायडी वयतना एकलो भुरगो म्हळ्यार हिंगा स्लीप जावन हे हेजे पडलो आहा. आनी हे सायडीच्यान रस्ते हे रस्त्यान आमगे इस्कला भुरगीं वयताय आनी येताय. आतां हे हे धुलान तेमी कितें करपाचें, हें कितें खावपाचें, ही गारो हे जेवणा टायमाचेर मात खावपाची, हो धूल खावपाचो जेवण. चोय आतां तुमी हें दिसचें पडटा गाडी वयतना गाडी फाटल्यान कितलो धूल जाता तो. सो हांव मागता एक कन्सर्न ऑथॉरिटी कोण आहाय तेमी आनी हेजे बेगीन लक्ष घालची आनी हे बेगीन निवळ करून घालचें. सगळें चोय रस्त्यार चोय मात चोय हे सायडीच्यान चोय चोय हे सायडीन पळोवं चोय मात दाखय. सो आनी आतां हे सायडीच्यान गाडी येतली ते हो आंबावले रस्त्या सावन कुंकळ्ळी वयताय. आनी सगळ्यांक दिसचें पडलें तें कितें आहा तें चोय हिंगा धूल कितलो आहा तो. आनी हे सारको IDC जे एंट्रन्स आहा थिंगसान आनी IDC काबार जाता ते मोदें हें सगळें इतली वर्स जालो आहा. सो मातशें चोय हें मागता बेगीन हेजेर एक्शन घेवची म्हूण. चोय बाब दाखय हे सायडीच्यान दाखय.